गणपती विसर्जनाच्या सुवातेची वाईट स्थिती आणि लागसरच्या व्हाळातल्या प्रदूषणाक लागून कुर्टीकारांनी हुस्को उक्तायला. काँग्रेस फुडाऱ्यान सुवात नितळ करून शेडीची योग्य व्यवस्था करपाची मागणी केल्या. पळयात पुराय बातमी. कुर्टी सुवातेर शेती आणि शिपणावळीचेर परिणाम करपी प्रक्रिया करूंक नाशिल्ल्या सांड उदका आड कारवाय करची अशी मागणी थळावे पंचायत आणि प्रदूषण नियंत्रण मंडळाक करीत आसात. हेर गावांनी गणपती विसर्जनाच्या सुवातेर पेवर्स बसयतात, शेड घालतात, पूण आमच्या गावाचेर सरकारान आडनदर केल्या अशें म्हणत काँग्रेस फुडारी राजेश वेरेकारान खंत उक्तायली. त्या जाग्यार आयल्या पळय आमी जागा गणपती विसर्जनाचे ठिकाण म्हणजे फोंड्या वाठारांतले 1.5 दिसाचे 5 दिसाचे तसोच बुधवार पेठाचो सार्वजनीक गणपती ह्या गणपतींचे घरान पुजलेल्या आनी सार्वजनीक गणपतीचे विसर्जन हांगा जाता. आनी काही दिसां पयलीं आमकां खूब लोकांनी सांगलें की हांगा गणपती पावपाक खूब गैरसोय जाता. आमकां गैरसोय म्हणजे कितें, तुमी जर आतां पळयलें न्ही हांगा सरल्यान सकयल जर आतां गणपती पायतलो शक्य आसा सादारण मनशाक पळयात आसा उदक व्हांवता जाल्यार मनीस सकयल बुडपाचो, उदक व्हांवना जाल्यार हांगा पांय मोडून घेवपाचो नाल्यार गणपती घेवन पडपाचो. गणपती पावच्या पयलीं आमी हांगा गणपती दवरतात, आरत्यो करतात, नाल्ल फोडटात. ही एक शेवटची पुजा जाता न्ही गणपती पावच्या पयलीं ज्या पायता थंय. प्लॅटफॉर्म हांगा पळयात शेकड्यांनी गणपती हांगा येतात 1.5 दीस आनी 5 दिसाचे एका टायमार हांगा लायन लागता गणपतींची पावपाक. प्लॅटफॉर्म पळया कितको ल्हान आसा. गांवांनी आज फोंड्या हे इतके शहर हजाराचे तरी गणपती म्हाका दिसता हांगा येता आसतले. तुमकांय खबर आसा, तुमी हांगा पायता आसतले. सो इतके आसतना मुख्य ठिकाण ह्या शहराचे ह्या ठिकाणा कडेन दुर्लक्षीत केल्लें आसा पूर्णता. गांवांनी सुद्दां ल्हान ठिकाणाचेर आज पेवर्स घातल्या, शेडी बांदल्या. गणपती पावस पडटा चवथी कडेन पुजा करता, अचानक पावस येता, दडक येता तेन्ना तेका संरक्षण मेळचें म्हणून शेडी घातलेली आसा. हांगा आसा शेड, पेवर्स आसा, आजूबाजूक लोक उबे रावतलेले आहेत. अशें ह्या सरकारान दुर्लक्षीत केलां. तर आमी मागता की WRD अंडर हेजें काम जाता तितके बेगीन जावचें. तुम्ही नॉमिनेशनाची टेंडरां काडटा कोट्यांनी रुपयाक, एक नॉमिनेशन टेंडर करा, शॉर्ट टेंडर करा, 8 दिसां भितर काम करात. चवथ येवपा आनी 1 म्हयनो आसा गणपती पावपाक. काल जी PACची मिटींग जाल्या पळय ती पॉलिटिकल स्ट्रॅटजीची मिटींग जाल्या ऑल ओवर गोवा. म्हणजे एलायन्स आमी कशी आमची रणनिती करप, कशी आमी निवडणूक जिखप, कितें प्रिपेरेशन आमी ह्या निवडणुकीच्या दरम्यान करपा जाय हाजो जाल्लो आसा. आनी आतां थोड्याच हेतून आमची राखण यात्रा म्हणून चालू जातली. जी पदयात्रा आसतली, आमी गांवांत भोंवतले आनी थंय आमी सरकाराचे चार्जशीट आनी आमचो मॅनिफेस्टो आमी लोकां लागून कितें करूंक सोदता ते डिटेलान तुमकां थोड्याच दिसांनी मेळटली. म्हणजे टोटल गव्हर्मेंटा तुमी ग्रावंड फ्लोराच्यान एक्सपोर्ट करपाची चार्जशीट म्हणजे गव्हर्मेंटाची जी कितें कमतरता आसा त्यो लोकां मुखार हाडप, ज्यो कितें एश्युरन्सीस प्रॉमिसीस दिल्यो त्यो फेल जाल्ल्या त्यो हाडप आनी आमी फुडें कितें करतले हे दोनी मुद्दे घेवन आमी लोकांच्या दारांनी येतले. ताजें प्रिपेरेशन आतां चालू आसा. आज आमी तुमकां सांगना ताजेर आमची टीम कमिटी आसा, एक्सपर्ट टीम बसून ताजेर सगळे इनपुट्स घेता. हांवूय त्या कमिटीन आसा. ओके, लोक सध्या उलोवपाक भिता. ह्या यात्रेच्यान तुमकां दिसता तुमकां सक्सेस मेळटलो की लोकां कडल्यान तुमी ती दुख्ख जावं वेदना लोकांची ती काडून घेवपाक तुमी यशस्वी जातलो? लोक कोण भिनात, लोक भिना म्हणून आमच्या पयर कालच्या सभेक 5,000 वयर लोक जाले. लोक भिल्ले जाल्यार लोक थंय सभेक येवपा नासले. लोकांचो भंय आज पयस जाला. राहुल गांधी सातत्यान सांगता डरो मत म्हणून, तशें आमी सांगता डरो मत. भिवपाची गरज ना, ती भिवपाची गरज न्ही. हांकां सत्तेकारांक भिवपाची तुमी गरज ना. 1998 हांगा कांयच नाशिल्लें. हांगा सगळें शेपरावचो आशिल्लो. मागीर म्हाका हांवें पळयलें गणपती दवरपाक हांगा जागो ना. तेन्ना मागीर हांवें म्हाजे स्वता खर्चान एक प्लॅटफॉर्म केलें आनी तेजेर मागीर गणपती दवरले तेजेर आनी मागीर वयर स्टेप्सां गेली. आतां कितें मागणी तुमची? आतां कितें डिमांड कितें तुमची मागणी कितें? डिमांड हें सारकें करचें, बरें करचें. आनी स्टेप्सां गरज आसा आनी स्टेप बी जाय हांगासर. स्टेप्स जाय न्ही हांगा, स्टेप्स घालूं जाय. प्लॅटफॉर्म जाय. डिमांड आतां सरपंच आसा न्ही तेंच्यांनी करप न्ही तें. पयलीं आमी केलें, आमकां जाता तशें. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.